एक भाशणाक म्हणले की मशरूम अशे लोक येता म्हणून असं कोणाक तुम्ही म्हणलेले ना कितें आसता पळय इलेक्शनां हांवें सदांच पळयलां इलेक्शना टायमार आनी पावसान कशें आमी अणबी त्याच टायमार अणबी येता मागीर ना जाता एक वर्साक परतून येता सो इलेक्शनां असले मशरूम खूब तयार जाता एक एकटा येता हांव कोणाचें स्पेसिफीक नांव घेयना लोकांचे मध्ये आमकां सिंपती आहा हांवें परतून सांगलें आमी खंयचे आमचे सगळ्याक आतां हॉटपीस चालू आहा हांवें केन्ना नाल्ल फोडूं ना कित्याक हें आमचें रेग्युलर काम आतां वायडनींग देखून आमी करता हांवें तें इनोव्हेशन करूं ना सो हें जें डेव्हलपमेंट जें काम जाता मतदारसंघात एक म्हाका बॅकलॅश आसाच की म्हाका गाडी मारताच लोक थोडे हें जालें तें पूण हांव तेजें पॉझिटिव्हली घेता कित्याक फाल्यां हें जालें आतां जशें आमी अंडरग्रावंड किवलींग करताले तेन्ना रस्ते फुटले तेन्ना आतां लायट वचोच ना कुचड्यार अशें लोक म्हणटाना विचारचे तुमी सो हेजेर ते फाटल्या विसरले की आमी रस्ते लावून आमदारा गाडयो मारल्यो पूण आतां लायट वयता आनी वचनाच आमचे मतदारसंघ हें कोण म्हणना सो तेजे खातीर मशरूम जे आमी म्हणटा ते मशरूम तयार जाता इलेक्शन टायमारूच जशें 5 वर्सां पयलीं मशरूम एक तयार जाल्लो आनी तो मागीर व्हडलें कितें करतलो म्हूण दाखयलें आश्वासन दिलें लोक थोडे भुल्ले आनी म्हजे वांगडा रावंक ना पूण त्या लोकांक कळ्ळें की काबराल मशरूम न्ही काबराल सदां लोकां वांगडा आसता आनी काबराल लोकां वांगडा रावन काम करतले आनी लोकांक घेवनूच काम करतले हो आश्वासन हांव तुमच्या माध्यमांत दिता आनी मशरूम जे म्हटल्यार पळय तुमकां खबर आहा 5 वर्सां आनी आतां कोण तयार जाता नांव घेवपाची गरज ना सगळ्या लोकांक खबर आहा ते मशरूम तयार जातले मशरूम जेन्ना फुडें वयर वचना इलेक्शन जातरी नाच जातले हेजे पयलीं 17 हे 3 टर्मांनी तशें पयल्ले आहा मशरूम लोकांनी सो असले आतां मशरूम तयार जाल्यात खंयचे उदक खंयचे काडटा आनी कितें करता हे सगळे मशरूम तयार जावपाची भावना जी आसा मशरूमाक उदक जाय पडटा पळय ती उदक काडून मशरूम तयार जाता आतां सद्या हे आमी करीत येयल्ले आसा आमच्या मतदारसंघात आनी म्हाका सांगपाचें आमचो आज मतदारसंघ खूब निवड आहा खुबश्यो गोश्टी आनी सगळ्यो गोश्टी 100% हांवूय मनीसूच सगळे जातले अशें हांव दुसरे मशरूम तयार करता मशरूम तयार जावन इलेक्शना खातीर करता हे म्हाका अशें बरें दिसता मशरूम जर सोशल सर्वीस करता 5 वर्सां काम बरें करता आनी लोकां मदीं 5 वर्सां रावता आनी मागीर लोक डिसायड कंपेर करपाक जाता हेजे तेजे व्हेरी गुड पूण 6 म्हयन्या खातीर 1 म्हयन्या खातीर 1 वर्सा खातीर तयार जाल्ले मशरूम हे लोकांनी चड पळोवचे न्ही 5 वर्सां तांकां मशरूमाक पयलीं काम करूं ताकद दाखोवं जशें आमी करता इतली वर्सां करता ते मातशी ताकद दाखोवं मागीर मशरूम तयार जावन फाल्यां लोकांक दिसता हो मशरूम नाका हो मशरूम हाडया ते लोकांनी मागीर डिसायड करचें